थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया. Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, soy. Sorvesporat, soy, soy, sorvesporat, soy, soy. Uribał mój kościsty, sorek potem prawiała. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. माकू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी जेजून तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचात, सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात, भावात दोत्तीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटली, पूण भावात दोरिना जातीत ती कास्तीचे फर्मोण घेतली. भावात दोरतल्या सवे ह्यो कुणा दिश्टी पडटल्यो, म्हज्या नांवान देवचार काडटली, नव्यो भासो उलयतली, सोरोप दोत्तली आनी जीव काडपाचे कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी कोत्तली. आनी सोम्या जेजून तांचे कडे उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी ताचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या हे भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या परबेच्या दिसा आमी हजारांनी लोक हांगासर ताचे लागीं मागूंक, ताका मान दिवंक, ताका वर्णूंक, आमची भक्ती दाखोवन दिवंक हांगासर जमल्या. ही डिसेंबराची 3 तारीख जावन आसा
सान फ्रांसीस सावेर देवा दिन जाल्लो दीस 4 तारखेर ताका निकेपेलो आयज तुमी हांगासर भोव संख्येनी जमून आसतना तुमकां पळयतना म्हजे मतींत एक सवाल उद्भव जाले कितें सवाल सान फ्रांसीस सावेर चीनाच्या लागशिल्ल्या त्या ल्हानशा इन्सुलार वो द्वीपार आपलो निमाणो स्वास घेतना थंयसर ताचे सांगाता कितले लोक आसले वो दुसऱ्या दिसा ताका निखेप येतना ताचे मरणाक कितले लोक आसले आयज आमी हजारांनी हांगासर जमून आसा हांव नको तुमच्यांतल्यान कोणायपणी हाचे विशयांत केन्नाय चिंतला कितले लोक आसले ताचे निमाणे घडयेचे चरित्र आमकां सांगता ताचे सांगता खाली 4 लोक आसले एकल्याचें नांव आंतोन तो जावन आसलो चीनाचो आनी सान फ्रांसीस सावेराचो शिस आनीकलो आसलो पुर्तुगालांतावन आनी हेर दोग जावन आसले गुलाम दुसरो कोणूच ना मोगाचे भाव भयणीनो आमच्या देशांत श्रीलंकांत जपानांत मोलोक्को आनी हेर गांवांत निमाणे सुवातेर एक रितीन पळयतना चीनाक देवाची सुवार्ता पसरूंक पयशिल्ल्या गांवांत आयिल्ल्या ह्या देवभक्ताक कित्याक त्या दिसा खाली 4च लोक आसले जेजू कुर्सार उमखळटनाय ताच्या कुर्साचे मुळी खाली तेगच लोक आसले आनी दोनी जर तर आमी कंपेर करून पळयता हाका कारण जावन आसलें मनशाचो द्वेश मोसोर दुस्मानकाय निमाणे सुवातेर तो जापानांतल्यान परत आयिल्ल्या उपरांत सान फ्रांसीस सावेराक चीनाक वचूंक ताचे सांगता दियोगो परेरा वायसरॉय म्हणून ताका धाडूंक येवजिले आनी ते दोगी तारवार दियोगो परेराचे तारवार बसून मोलोक्को गेल्ल्या वेळार थंय तांकां मेळ्ळो आल्वारो आल्वारो दे आतायदे वास्को दी गामाचो पूत आल्वारो दातायदे आनी दियोगो परेरा तांकां जायनासले दुस्मानकाय तो म्हणूंक लागलो हांव सान फ्रांसीसाक सांगता दियोगोक हांव वचूंक सोडना ताणें वचचें नाका निमाणे सुवातेर सान फ्रांसीस एकलोच गेलो ताका चीना देशांत वचूंक जावंक ना जो कोण ताका व्हरता म्हणून आयलो रातीचे तो मागीर परत येवंक ना थंयसर ताका ताप आयलो ताका तारवार उरूंक जावना धरणेर उरूंक जावंक ना ताप सोडून डिसेंबराच्या 3 तारखेर 1552 इस्वेन 1552 सान फ्रांसीस सावेर देवा दिन जालो मोगाच्या भाव भयणीनो जाय तितले फावटी देवाची सुवार्ता पाचारूंक आमचे मदें आसचो द्वेश मोसोर राग वायटपण सुवार्ता पचारनासतना रावूंक एक कारण जाता म्हणून आमी समजून घेवंक जाय आमी आयज ध्येय घेतला सान फ्रांसीस सावेराचे भक्तीन इगर्ज मातेची व क्रिस्ताची कूड आमी बांदुया कुडीमध्ये द्वेष ना कुडीमध्ये वायटपण ना मोसोर ना राग ना आनी जर तर जेजूची कूड आमी बांदूंक सोदता जाल्यार आमी जाणा जाय आमी सगळीं एक जाल्लीं आसूंक जाय दुसरे सुवातेर सान फ्रांसीस सावेराची जिणी पळयतना पयशिल्ल्या गांवांत जल्मल्लो तो
आमच्या देशांत पयस स्पेन थंय थावन हांगासर आयलो ताचे फुडार कितें म्हूण तो नेना आसलो हांगा कितें करतलो कशें करतलो हांगची संस्कृती तो कशी आपणायलेली करतलो म्हणल्यार विशयांत ताका कांयच गोमून येवंक नातलें तें कांयच ताका खबर नासतली तरी पूण आयलो भावार्थान आनी विश्वासान हांगा येतना ताचो भावार्थ आनी ताचो विश्वास तो सांगाता घेवन आयलो हे रितीन ताची जिणी पळयतना म्हाका भोगता की पोरणे सोल्ल्यांतल्या उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता अब्रामाची जिणी ताची काणी आनी सान फ्रांसीस सावराची जिणी चड आनी उणें एकच म्हूण म्हाका दिसता सगळी आस्त पास्त आनी सोड तुजो गांव तूं सोड वस हांव दिता ते जाग्यार तूं वस म्हूण देवान ताका सांगलें ताणें फाटीमुखार पळोवंक ना जें कितें ताचें घेवन व्हरून जाता तें घेवन अब्राम आपलें शहर आपलें घर आपलें दिर्वी सगळें सोडून देवान सांगले त्या देशाक तो गेलो सान फ्रांसीस सावराकी देवान ताका कांयच ताका प्रॉमीस करूंक ना भासावंक ना ताच्या वडिलांच्या प्रमाणे तोय इंडियेक आयलो इंडियेच्या भोंवतणी असल्या जायतीतल्या देशांनी देवाची सुवार्ता तांणी प्रगट केली विश्वास देवान अब्रामाक सांगलें जर तूं हांवें सांगचे बरी करची जाल्यार प्रत्येक करून लोटा सांगता ताचे दुस्मान काय येतना तुजी संतती ह्या धुळीचे कण कितले आसा कोणाचे मेजूंक जायना त्या रितीन तुजी संतती मेजूंक जायना जातली अब्राम ताका पातयलो हे आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथाचे 14वें अध्यायान 15वें अध्यायांत एक विचित्र संगत आमी वाचता अब्राम बसून आसलो देवान तुजी संतती मेजूंक जायना तितली जाता म्हूण ताणें देवान सांगलें पूण तो चिंतूंक पडलो म्हाका संततच ना म्हाका पूत ना देवान ताका बसून आसतना पळयतना अब्राम विचारलें अब्राम तूं कितें चिंताय देवा तुवें म्हाका सांगलें म्हजी संतती धरणीच्या धूळ मेजूंक जायना पळय तितली जातली पूण म्हाका संततच ना देवान अब्रामाक भायर हाडलें मोळाब दाखयलें वयर पळय मोळबार आसची नेकेत्रां कितलीं आसात तेचे वोन चड तुजी संतत जातली अब्राम पातयलो आनी उत्पत्ती ग्रंथांत इल्लेशे मुखार आमी वाचले जाल्यार वाचीत जाल्यार आमकां समजून आमकां थंय वाचूंक मेळटा उपरांत दीस पडलो म्हणटना देवान अब्रामाक मोळाब दाखयल्लें उजवाड आसतना आनी उजवाडाच्या वेळार नेकेत्रां आमकां दिसनात म्हूण आमी जाणाव पूण अब्राम देवाक पातयलो सान फ्रांसीस सावराची जिणी पळयतनाय आमकां हीच संगत दिसून येता देवाचेर पातयेनी दवरून पयशिल्ल्या गांवांक तो आयलो जायतीतल्या शहरांनी क्रिस्ताची बरी खबर ताणें पाचारली जायतीतल्या लोकांक क्रिस्ताची वळख करून दिली बोधक आमी सगळीं आयज भोंवतणी आसची सान फ्रांसीस सावरान आमच्या पुर्वजांक दिल्ली भक्ती भावार्था वरवीं आमी आयज क्रिस्तांव जावन आसा आनी हें सगळें ताका घडलें ताच्या विश्वासा वरवीं एक रितीन पळयतना आयचें दुसरें वाचप सान पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्लें तें वाचप तें पळयतना आमकां अनेक संगत दिसून येता